एक आशिल्ले पांडुरंग आमी एक गजाल येदोळ उलयताले ते म्हळ्यार ह्या 9वांतले 7 जाण अशे आसात जे भायल्यान बीजेपीक आयिल्ले आनी 2 जाण अशे आसात तांकां आमी ओरिजिनल बीजेपी ह्या कुश्टका भितर बसोवपाक शकतात। हे जे कंपोजिशन आसा आयच्या बीजेपीचे ताजे विशीं कितें दिसता? दिस इज एक्चुअल बीजेपी 2.0 आनी प्रमोद सावंत 2.0? सारखे प्रमोद आमी आतां म्हणजे पळयता की भायल्यान येयल्लेच हे चडशे जाण आसात, पूण हे सगळ्या भितर एक कसरत करची पडटली म्हणून तांच्यांनी पक्षाचो खंद सामको जो आसा ताका तेणें सभापती पदा खातीर फुडें काडला। कारण विधानसभेन सुद्दां कोणाची वयर चड जावपाक जायना, सगळे कंट्रोलान दवरपाक जाय असो अभ्यास करूनच भारतीय जनता पार्टीन रमेश तवडकर हे सामके पक्षाचे सिनियर कार्यकर्ते पदाधिकारी आदले मंत्री आमदार तांकां तेंच्यांनी सभापती पदा खातीर काडला। आनी हे हेतून मुख्यमंत्री आसा आनी तुमी म्हटलें अशें की पयर निवडून येयल्ले मूळ भाजपाचे हाजेर निवडून येयल्ले कमीच लोक आसात। एक म्हटल्या भितर आपलो निलेश काब्राल एक मेळटलो तुमकां हेतून, बाकी हे सगळे आयात केल्ले लोक आसात। हांच्या वांगडा सरकार आतां चलोवप सुद्दां म्हटल्यार एक कसरत आसतली। फक्त एकच अडचण जाल्ली आसा सगळ्यांची की केंद्रांत नरेंद्र मोदी सरकार आशिल्ल्या कारणान आनी 24 जे कितें घडटा ताचेरूय लक्ष आसतलें, पूण जो पर्यंत वयर भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसा तो पर्यंत हांगा चड कोणाक कितें अशी करूंक मेळचें ना, कुरघोडी करूंक मेळची ना मुख्यमंत्र्यांचेर। मुख्यमंत्री हांकां नियंत्रणान दवरूंक यशस्वी जाता काय ना हें आतां फुडले कांय वर्सां पळोवचें पडटलें। कारण फाटल्या 3 वर्सांनी आमी पळयलां मुख्यमंत्र्यांक बरेच लोक आयकनाशिल्ले, ते आपणाक जाय ते करताले, सगळ्यांक बायपास करून दिल्ली पक्ष वरिश्ठां मेरेन कांय जाण पावताले। ह्यो सगळ्यो गजाली थांबतल्यो काय ना फुडल्या 5 वर्सांनी, आनी प्रमोद सावंत ह्या सगळ्यांचेर कंट्रोल दवरपाक पावतलो काय ना तें आमकां फुडल्या कांय दिसांनी कळटलें।